देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो योगकार. आयचे पयले वाचो सुटकेच्या पुस्तकांतले दुसरे वाचो भागवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले पयले चिटींतले आनी जिवाचे शुभ फक्तम. हांव दिन त्या उदकाची तांचे भितर एक जोर जातली आनी ती तांकां सासणाचे जिवीत दियीत रावतली. सोबार आनी विचित्र वचुर्या बिस्मितां करून इज्रायल पुरशेक देवान मोयजेसाच्या हाताखाल सुटकेच्या रस्त्यार घातली. पूण अनूप करी पोरजेची आस आनी गरज तांबोत शिवनात. परत परत मोयजेसाचेर आनी येराम फुडाऱ्यांचेर घाराणे आनी फिर्याद करप बंद जायनासले. हरेबाक पावतूच उदकाक थानीन व्हडव्हडटेली आनी गुणगुणटेली इज्रायल पुरशेक खोळपांतले उदक व्हांवशें करून देवान तांकां दादोशी केली. शुभ वर्तमान एके नवे उदकाचे झुरीची खबर आमकां सांगता. पाकी सामार्यकान अस्तुरेक उत्मीक थान आनी भूक लागलेली संवसारी आनी पाकी बरोवण्यांक लोक दवरली एक सुरपण संस्थेली वस्तुरी पांयच्या कांटार सादे उदक भरूंक आयिल्ले आमचे भयणीक नव्या आनी थांबो नासतना भोंवतली जोरीशी वेली उत्मीक बरेपणाचे आनी कुरपेचे जोरीशी तान तिच्या काळजांत रोचली. भावार्थाची जोर भावशी दिली. जिविताची नोकसुरणी केली सामार्य कान नगरांत वचून घेतलेलो बरो संदेश दुसऱ्यांक वांटा. भावार्थाची गवाय आनी साक्षीदारीण जाता. तो खरेंच संवसाराचो थारो म्हूण आमकां कळोन आयले म्हणून सामार्येकारां परगटूंक लागतात. ही सामार्येकान वस्तुरी दर आमच्या जिवेताचो रूपकार आमच्या पाकी जिवेताचो न्हू म्हणून ही तिच्या जिवेताची बदलणी कुरपेचे जोरेशी वचून नितोड कुरपेस जावंक आमकां एक प्रेरणा आनी आमंत्रण. आमी पाकी आसल्यांव तेन्ना क्रिस्त आमचे पासत मेलो म्हूण भागवंत पावलू आपले दुसरे चिटींत आमकां सांगता. आतां देव कुरपेचीं दारां आमकां सगळ्यांक उगती. एक बरें कुमसार करून सासणाचे जिवीत दितली कुरपेची जोर आमच्यांत भावशी कर म्हूण मागुया. पासकांची परब एक नव्या जिवेताची परब जावली. आमी पातकी दनिया आमची काकूट कर पातकांतली धुवन आमकां नितळ कर आमकां भावार्थी कर जेजू वगडा. आमचे बरोबर देवाचे उतर तुमी न्याळ्ळे म्हूण देव बरें कर. आमी परतून मेळसर पवित्र राव खुशाल राव.